गोयच्या इतिहासात पहिलेच खेपे 19 डिसेंबर कार्यावळीक भारताचे राष्ट्रपती हजर रावता ते समस्त गोयकारांचे भाग्य आणि त्या खातीर राष्ट्रवादी विचारसरणीत ताका येवकार दिवया अशी मागणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें केल्या. हो कार्यक्रम गोयच्याच कलाकारांक घेऊन जातलो आणि वर्षभर चलपी कार्यावळीक गोयचेच कलाकार आसतले असे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें मुखार माहिती दिली. सरकार 100 कोटी ह्या कार्यक्रमाचे खर्च करचे नात जाल्यार 100 कोटींतल्या स्मृतीस्थळार वा स्मारकाची दुरुस्ती कामां करतले. आम्ही फक्त सांस्कृतिक कार्यावळीचे 100 कोटी मोडचे नात अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें मुखार दिली. इतिहास लोकांक कळप हो गरजेचो आसा. आम्ही सेलेब्रेशन म्हणण्या फाटी मागचो उद्देश एकूच आसा. इट इज नॉट जस्ट 450 वर्सां आम्ही त्याच्याय फाटल्यान वचूंक जाय. म्हाका दिसता आमकां खूब फाटसुनूय सुरवात करीत जाल्यार इतिहास कळटलो. कारण गोंय मुक्ती संग्रामा उपरांत हांव परत सांगतां आपले एक 19 डिसेंबर 1961 उपरांत म्हाजो जन्म गोंयांतूच जाला. फॉरेन कंट्रीन जावंक ना आनी गोंया भायरूय जावंक ना. म्हाजो जन्म गोंयांत जाला. म्हाज्या वडिलांचोय जन्म गोंयांत जाला. म्हाज्या आज्याचोय जन्म गोंयांत जाला. एज फार एज माय हांवें 3 बर्थ सर्टिफिकेटी पळय हांव मुळांत गोंयांत जाला म्हणून सांगता. म्हणजे 3 जनरेशन न्ही 4 जनरेशन म्हाजी सगळीं गोंयांतूच जाल्या. म्हाजें कुलदैवत भगवती हांव जस्ट कळपा खातीर सांगता. कारण म्हाजो फॉरेनांक जन्म जावंक ना न्ही रे. म्हणून निदान कशें आसा 19 डिसेंबराच्या उपरांत 1961 उपरांत 1973 म्हाजो जन्म जाला आनी गोंयांत जाला फॉरेनांक न्हू. म्हणून म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की आमी आतां जें नवीन जनरेशन आहा पळय न्ही रे तांकां बरोचसो विशय गोंयच्या इतिहासाच्या बद्दल कळचो आनी फुडलें 1 वर्सभर म्हणजे तो नवीन पिढयेक कळपा खातीर आमच्या सारकिल्या भुरग्यांकूय कळपा खातीर इतिहास कळप हो गरजेचो आसता. 6 वरांचेर हे डायरेक्टली आमच्या मेन ग्रावंडाचेर जो DB बांदोडकर ग्रावंड आसा त्या DB बांदोडकर ग्रावंडाचेर 6 वरांचेर डायरेक्टली पावतले आनी थंयच्यान डायरेक्टली मेन कार्यक्रम जो आमी आयोजन केला खास करून जो वेलकम करपा खातीर तांकां राष्ट्रपतींक स्वागत करपा खातीर DB बांदोडकर ग्रावंड नियर टू द कला अकादमी ह्या ग्रावंडाचेर तयारी केल्ली आसा. थंयसर 6 वरांचेर डायरेक्टली ते स्टेजीचेर आसतले. म्हणजे आमी कार्यक्रम कट शॉर्ट करपा खातीर एस्कॉर्टींग आनी हे ते न दवरता आनी थंयसर विशेश करून जे वेलकम सॉंग आमी ऑर्गनायज केलां गोंयातले भांगराळे गोंय ही संस्था हे तांचे वेलकम सॉंग थंयसर वेलकम सॉंग करतले. हे विशेश करून बाब पुर्णानंद च्यारी हांच्या वतीन भांगराळे गोंय ह्या संस्थेच्या वतीन एक गोंयचेर आधारीत एक कोंकणी मराठी सॉंग अशें पुराय आसा. ताज्या उपरांत 10 मिनटांची डॉक्युमेंट्री जी डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी हांच्या वतीन फक्त पुराय गोंयचेर म्हणजे सुरवाती पासून मौर्य काल कदम काल पुर्तुगीज आनी गोंय मुक्ती संग्रामा पर्यंत ही एक 10 मिनटांची डॉक्युमेंट्री तयार केल्ली आसा. ही डॉक्युमेंट्री ही ह्या कार्यक्रमांत दाखयली वयतली की बऱ्याच जाणांचो संभ्रम आसा की आमी 100 कोटी ह्या कार्यक्रमाचेर खर्च करता म्हणून त्या ती तेय तकलेंतल्यान काडूंक सोदता. म्हणजे थोड्या जाणांनी पत्रां बरयल्लीं आसा की 100 कोटी ह्या कार्यक्रमांक कित्याक जाय म्हणून. 100 कोटी आमी ह्या कार्यक्रमाचेर खर्च करिना. आमी 100 कोटी आमकां कार्यक्रम म्हणजे पुराय वर्सभर सेलेब्रेशन करपा खातीर किंवां आमकां वेगवेगळी म्हणजे जी स्मृतीस्थळां आसतली किंवां जी स्वतंत्र संग्रामांक रिलेटेड म्हणजे पयरूच तुमी जशें म्हटलां हिरवे गुरुजीचें स्मारक परत आमचो छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर आसतली स्मृतीस्थळां फोर्ट आसतलें खंय तरी रिनोव्हेशन व्हडले किल्ले बांदपाक न्ही बट रिनोव्हेशन त्यो जागा परत एकदां म्हणजे रिनोव्हेट करच्यो ह्या धर्तीत आमी 100 कोटी जे केंद्रा कडेन मागल्या हे वर्सभराच्या कार्यक्रमा खातीर मागल्या आनी ते फक्त म्हणजे डान्स आनी हेजेरच न्ही तर त्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी हे पयशे जे आसा खर्च केले वयतले. ह्या कार्यक्रमाचो खर्च खूब मिनिमम जो कितें आसा डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन आनी जो प्रोसेसान जो कितें केला तो कार्यक्रमाचो खर्च आसतलो. आमकां हाज्या उपरांत वर्सभराचे कॅलेंडरी रेडी करपाचे आसा. फाटले फावटी तुमकां सांगलां वर्सभराचे कार्यक्रम कितें आसतले हे तुमी सगळ्यांनी दिवचे आनी ताका लागून बरो प्रतिसाद हो सगळ्या लोकांचो लाबत आसा. कारण आयच्या एका कार्यक्रमान तर म्हाका दिसता स्वागत गीत आनी हितूर जवळपास आयज 200 ते 250 कलाकार
हितूर वांटेकारी जाता आनी तेय बी फक्त साखळे आनी बिचोलेचे न्ही केपे सांगे काणकोण पेडणे इवन दो म्हणजे आमचे क्रिस्तांव भाव आसा ते हितूले सालसेतीतले आसात. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार खनिफनाथ तारी पणजे.